चड आनी चड वचूंक सुरू केलें. मगचें ह्या सपनाचो अर्थ असो जावन आसा, दिमी जावन आसा मागणें. 20 वर्सां देवान म्हाका मोडलें, बांदलें, ताच्या उतराचें जाणवाय म्हाका दिली. पाप साहेब जावन आसा सौर कॅथोलीक सभा आनी साव्य जावन आसा देवाच्या उतराचें उगडापण. हें काम म्हाका देवान दिलें. तुमकां सुलाभ घे, म्हाका तुमकां विचारूंक आसा, खंडीत सुलाभ ना. देवाचो मोग आनी तुमचो मोग हें काम करूंक म्हाका उत्तेजन दिता आनी प्रेरणा दिता. मगची न्हू हांव मागता तसा तुमचे खातीर, तुमच्या सर्वस्वां खातीर भायर येया. कित्याक देवाच्या उतराक विरोध जो कोण आसा तो देवाच्या राजान खंडीत रिक्षो ना. वसा येया खंय देवाचें उतर प्रगट करता. भायर येतना जगत करा. सबार बिलिवर्स चर्च आसा त्यो सगळे देवाच्यो न्ही. त्या खातीर प्रत्येक आनी गुंडयेक पडूं नाकात. हांगा आमी हर एक आयतारा सकाळीं 9:30 वरार आराधना आसा. तशेंच मेरला पदवा सांजेर 5 जावन 6 वरार मागणें आसा. तुमकां सर्वांक हांव स्वागत करता. देव बरें करूं.